इलेक्शन येता सगळे जाण येतात आणि सगळे कितें सांगितले असतात आमकां सगळो अनुभव सुद्धा बायलां काय आमकां आता म्हणून एकाची काय झालं की आम्ही आता तुला खबर आहे कशा तरेचे आमकां अडचणी मेळटा आमच्या कामाक लागून खूप बरे अडचणी येतात अशें आमकां प्रत्येक तुम्ही सांगितले आसता बारीक बारीक लोकांमध्ये हांव काम करता आनी आमचो प्रयत्न कितें एक्चुअली आसलो हें काम करतना खंय तरी आपल्या भावाक खंय तरी आपल्या भयणीक खंय तरी एक मदत जावची खंय तरी कोणाक एक मदत मेळची हो आमचो उद्देश आसलो ह्या कामा मागीर राजकारणाचो उद्देश कितें आसलो हाची बद्दल फाल्यां कशें कोणाचें काम करतलो जाल्यार आपल्याचें सहकार्य बरें तरेन जाय पडटा कसलेंय मागीर काम आसूं तें म्हणजे विकास काम आसूं कोणाचें वैयक्तीक काम आसूं कोणाचें आर्थीक कसलें काम आसूं वा कसलीय अडचण आसूं जाल्यार प्रत्येक कामाक न्हू आमदाराचें सहकार्य हा खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी कसो तेजो आमदार तुका जर बरो पाठिंबो दिना जाल्यार लोकांची कामां जावपाक खूब त्रास पडटा जसो आतां कधी बायलेक पेन्शन जावं कसली स्कीम जावं वा कसलीय तुका सरकारची योजना आसूं ती सुद्दां मेळटली जर न्हू जाल्यार आमदाराचें सहकार्य जाय पडटा आनी आमदाराक सहकार्य जर मेळांक ना न्हू जाल्यार कामां अडान वयतात आनी ताका वर्सां लागतात आतां आमी तुका सांगता मी आनी उमा आतां कितें 4 वर्सां ह्या देवळाक तो एक हें घालपाक फोरम घालचो म्हणून आमी प्रयत्न करतो पण जाता कसा आमदारा कडेन ती करपी कुवत नासल्या कारणान तो आपण करतात म्हणून अजून काय ते गोष्ट घडनात अशा खुबश्यो गोष्टी इतर आसत जे आमी गांवून तर म्हणजे आमी ह्या गांवचे आमी हयसले आनी आमचं काय आसता की खंय तरी आमच्या ह्या समाज कार्यासून आपल्या गांवाक आपल्या गांवांतल्या लोकांक काय तरी बेनिफीट फायदो मेळांक जाय सरकारी योजना आसूं वा कसली स्कीम आसूं ती लोकांक मेळांक जाय आमचो प्रयत्न आसता पण कसं जालें जो आमदार जेव्हा आमकां जेव्हा सहकार्य करिना तेव्हा आमच्या कडेन खूब अडचण तयार जातात म्हणून आमी हो विचार केलो की बाबू आजगांवकर ताका तुमी सगळीं लोकां वळखतात 4 टर्म तेणें सुद्दां हांगासर मंत्री आपल्यान काम केलां आनी तेणी केल्लीं कामां आनी आतांची जी आमची अडचणी आहा तितून आमी विचार केलो जाल्यार आमकां खंय तरी पटोवन दिसलें की बाबू आजगांवकर आसलो जाल्यार आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो आसलो खंय तरी आमचें काम जें आसा खंय तरी जावपाचो आमकां एक बरो संद मेळटाली ती संदी आमकां एक फावटी मेळना आतां हांव 3 टायम हांगा पंच निवडून येयलो आमी आपल्या तरेन खूब बारीक बारीक कामां करून खूब प्रयत्न केलो आहे पण आमदार सहकार्य मेळ्ळें नसल्या कारणान बरीचशीं कामां करूं शकूंक ना खुबशीं कामां म्हणून आमी असो विचार केलो आमी ह्या टायमार तरी बाबू वांगडा बाबूक साथ दिवन बाबूच्या सहकार्यान जे आमचे भाव भयणां म्हणून आसत तांकां कसल्या तरेचो मदत सरकारी योजना जे कितें विकास कामां जी आहा ती आमी करूं शकता म्हणून हांवें वेळोवेळ लोकां कडेन चर्चा करून अश्यो हांवें थोड्या लोकां कडेन चर्चा करून आमी अश्यो बैठकी आयोजीत केले आनी त्या निमित्तान लोकांकय कळटा की बाबा तेचे कितें विचार आसा कशें वचो फुडें वचूंक शकता आमी आनी तुमचे जे कितें अडचणी आसा ते ताका कळटले आनी त्या प्रमाणे तो विचार करून तेचेर आमी जे कितें आंदोलन करूं शकता हे करपाचो प्रयत्न आसता म्हणून हांवें खुबश्या लोकां कडेन चर्चा केली आनी थरयलें की आमी लोक सगळे जमोया उलोवया बसोया आनी मागीर ते आमी निर्णय घेवन फुडें वचया म्हणून आमी मुद्दाम ही बैठक आपयल्ली ह्या बैठक तुमी स्वागत करता सगळ्यांचें आनी तुमकांय खबर आहा गेले फावटी आमची सीमा कडपे झेडपी आसली तेणें सुद्दां आपल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळांत बऱ्या तरेचें काम केलें प्रत्येक कडेन ताणें आपली जी कितें सेवा आसा ताका पावोवपाचो प्रयत्न केलो जी कितें बारीकशी कामां आसतली ती तिच्या हेच्या तर्फे झेडपी फंडा तर्फे ती तुवें बऱ्या तरेन केली आनी आमी जर पळयलें जाल्यार तिचो महिला कडेचो बऱ्या तरेन संपर्कय आसलो आनी तिणें आपल्या परी जें कितें जाता ते लोकां कडेन पावतना बऱ्या तरेन प्रयत्न केलो हाचो हांवूय साक्ष आहा कित्याक आमी देवळाक सुद्दां खंय खंय तेणें खुर्चे जावं संगीत म्हणजे ते सावंड सिस्टम जावं अशा तरेचे बऱ्यांतले बरे हय खुर्च्यो बरे हय तेच रे म्हणजे तिणें काम करतना प्रत्येक गांवांत आपल्या देवळांक जावं महिला ग्रुपांक जावं जे जे कितें शक्य आहा ते पावोवपाचो प्रयत्न केलो आनी हो प्रयत्न कित्याक जालो तिका सहकार्य आसलें आमदाराचें म्हणून आमी करूं शकलीं बाबूचें सहकार्य आसलें म्हणून हांव पळय कितें मागता आमी खंयचे धडपड करता लोकांक धडपड करता पण आमकां जर योग्य व्यक्ती जर मेळ्ळी आमदार म्हणून जाल्यार आमी तें काम फुडें व्हरता व्हरूंक शकता आतां म्हाका ती सांगताली आमची भयण की आपले 4 वर्सां जाले आपले हें गृहादार जावना स्कीम म्हणजे पेन्शन जावना हें कित्याक घडटा की आमी जरी आमदाराकडे गेले तरी ताका ती जाणत ना आमच्या कामा बद्दल ताका तळमळत ना आमच्या लोकां बद्दल तो म्हणटा आपूण पळयता पण आमचो व्यथा आमकां खबर आसा तेजी कितलें इम्पोर्टंट आमकां अशें जर करतलो जाल्यार खंय तरी आमकां आमदार जाय जाका जाण आसूंक जाय आनी ताका खरी तळमळ आसूंक जाय लोकां बद्दल तरच ते कामां फुडें वचूंक शकता म्हणून म्हाजो असो प्रयत्न की ह्या येणाऱ्या इलेक्शनाक जर इलेक्शन फुडल्या इलेक्शन फुडल्या वर्सा 27 आहा त्या टायमाचेर आतां खुबशे लोक येतले
आम्ही हे करता ते सगळे सांगतील. आम्ही आता गेले 15 वर्सां आम्ही अनुभव लोकांचो घेतला, आम्ही जवळून खूप पळयला आनी म्हाका पटलें की आमच्या ह्या लोकांक जर खंय तरी जर न्याय मेळटलो जाल्यार बाबू सारकोच आमदार जाय, त्याच्या कडेन ताकद आसा प्रश्न मांडपाची, काम करून घेवपाची आनी लोकांक झगडपाची, जो आपल्या लोकांक लागून आपल्या सरकारान झगडूंक शकता असो एकमेव आमदार जो आहा हो बाबू आजगावकर. तुमकां खबर आसतली की तो सरकारान आसतना सुद्दां सरकार विरोधात उलयता फक्त लोकांक लागून, कित्याक लोकांक जर ते जाय तर तो प्रश्न तो फुडें वयता. आनी बाकीचे आमी आमदार पळयला ते कांयच तेंचो आवाज नासता, ते मागीर म्हणटा ते करता अशे तरेचे प्रश्न येता. म्हणून हांव तुका कितें सांगता, आमी 4 लोकांक तरी भोंवता, आमी थोडो अभ्यासय केला आनी त्या हितूनसून म्हाका अशें पूर्ण दिसता की आमी सगळ्या लोकांनी एकवट जावन आमी जर बाबूक जर भारताचो आमी समर्थन दिलें जाल्यार म्हाका दिसता की आमी आमच्या गांवचे इवन आयचे सोडूनच दी, आतां आमच्या फाटले पिळगेक सुद्दां आमचे भुरगे आसा, आमची भुरगीं शिकलेलीं आसा, तांकां सुद्दां खंय तरी कसली संद मेळटलो नोकरी वेवसाय जावं वा इतर हांगा उद्योग धंदे, जाल्यार बाबू सारको व्यक्ती आमकां जाय जो आमचे विचार आयकून खंय तरी आमकां न्याय दिवचो ताचो पूर्ण प्रयत्न आसता. म्हणून म्हाजो एक प्रयत्न हांवें आतां म्हणजे आमच्या गांवांतली चांदण्यार दवरल्या हेंच सांगपा लोकांक की तुमी म्हाका 15 तुमी म्हाका चान्स दिलो तुमच्या कडेन कितें बारीक बारीक कामां करपाक, जर फुडें जर आमी एक पावल फुडें मारतले जाल्यार आमकां बाबू सारक्या मनशाचो आशिर्वाद जाय आनी ताकद जाय. त्या ताकदीच्या बळाचेर आमी लोकांची कसल्या तरेची कामां लोकांक फुडें व्हरूंक शकतले. म्हणून मुद्दाम म्हणून हांवें बाबू हांगा आपयलो तुमच्या मदीं उलोवपाक, तुमचे विचार आयकपाक आनी जर कितें तुमचे विचार आयकून तेच्या उपरांत जे तुमकां तशें जाय तशें करपाचो बाबूच्या साथीन ती करपाचो म्हाजो पूर्ण प्रयत्न आसतलो. ह्या निमित्तान हे सांगतना इतलें बरें दिसता की ताका सांगल्या उपरांत हांवें कोणाक पर्सनल कोणाक सांगूंक ना, एकटेच म्हटलेलें दोतोरा भायर आमचे सांगया उलोवया म्हणून तुमचे येयली म्हाका बरें दिसलें. ताका लागून मी सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. हांव मागता आमची झेडपी सीमा कळपे हिकाय बी तिणें आपले थोडेशे 2 मिनटां उलोवचें म्हणून. म्हणजे चेड्याक एक काम गावलेला माग हांव सांगला एअरपोर्ट जा तुका आपूण लायटी म्हणून पूण तिसऱ्या भलतेकाच व्हरून भरले तो आयज म्हाजो चेडो वणवण फिरता कांय म्हाका काम करा म्हणजे चेड्याक नाल्यार सपना सरांनी केला आनी ती सांगती देवाच्या पुराले आमी आजून 3 मतां आमची घरांत चेडू मी आनी म्हाजो चेडो 3 मतां मरासर पावल्यान कतारांक घालते कोणूय पार्टी येवन कित्याक तसं केल्या न्ही सरांनी सगळ्यां केल्यांनी खूब तेंपान मेळ्ळे आमी कित्याक सर आमचे आमदार म्हणून आसले जाल्यार आमी परत आमचें येणें जातालें आनी आमी मेळटालीं. तेन्ना खूब तेंपान अशी म्हणजे बरो 5 वर्सांचो कालावधीक गेलो. 4 वर्सां तर सारकी कंप्लीट केली कित्याक 1 वर्स सर आसलेलो तें हो 5 वर्सांचो कालावधी जालो आनी आमी आयज खूब तेंपान तुमचो पंच मेंबर तुळशीदार तेणी तुमकां सविस्तर सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो कितें जाता कितें घडटा कित्याक ते समाजान दीस रात भोंवत आसता. हांव तरी केन्ना केन्ना अशी वयता. म्हाका जिल्ला पंचायतीचे मेंबर म्हणून तुमी सगळ्यांनी निवडून दिले. हांवें 5 वर्सां काम केलें. सराचो 1 वर्सूच म्हाका सहवास लाभलो आनी 1 वर्स जायना बरोबर विधानसभेचें इलेक्शन येयलें. सराक मडगांव तिकेट दिली आनी जर सर हांगा आसलो आमदार म्हणून जाल्यार हांव जे तुळशीदासान सांगला त्या प्रमाणे जिल्ला म्हणून आसता तेन्ना आमदाराचो खंबीर असो पाठिंबो जावो पडटा. तो पाठिंबो म्हाका मेळ्ळो ना ताच्या आमदाराचो. सदांच म्हाका म्हटलें वयतालें ती बाबूची मनीस म्हणटाली. हय आमी बाबूचीच न्ही आनी तो बाबूनूच फुडें काडून आमी इथपर्यंत जिल्ला हेजेर बी गेल्ली. तेन्ना हय हांव सरळ सांगताली हांव बाबूचीच मनीस म्हणून सांगताली. पुणून जे कितें निधी मेळटालो तो हांवें सगळे गांवागांवान फूल थंय पाखळी ह्या निमित्तान जशें आमकां सरान जी शिकवण दिल्ली खडपेत खंय कर हांगा कर सगळ्यांक कर अशें म्हणून सर सदांच सांगतालो. जरी आमदार नासलो तरी आमी तेज्या संपर्कान आसतालीं. आमचो तुळशीदास तोय आसतालो तोय सांगतालो फोन करून हांगा हें करूंक जाय थंय हें करूंक जाय अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय. तेंचो पाठिंबो आसलो. पूण आमदार म्हणून आसता तेन्ना एक वेगळो पाठिंबो आसता. तो पाठिंबो थोडे दीस मेळ्ळो न्हू सराचो म्हाका. आनी तो आतां जो आमदार जो आसा तो म्हाका फोन घेयनासलो. तो तुका कितें तें दाखयता म्हणटालो म्हाका.
असे हे शब्द आयकले हांवें आनी हांवें भोगला. मागीर सरा उपरांत हांव म्हाजें काम करीत रावलें. म्हाज्या हितून सुद्दां वयतालो ऑफिसान, थंय वचून धमकी घाला. हांव कितें सांगतलो तें काम जावंक जाय, ती सांगतलें तें काम नाका, ती बाबूच्या लोकांची कामां करता अशें बी आयकतालें. आनी मागीर ते थंय आमचे सीओ म्हणून आसता, जशे पंचायतीन सेक्रेटरी आसता, ते म्हाका मागीर आगीर तुजो आमदार येवन अशें अशें उलयता. पूण ताका सांगलें ती निवडून येयल्या तुज्या सारकी, तिचे सायनीश्वर काय जावचें ना म्हणून सांगतालो. तेन्ना तो मागीर येतालो. असो काय आमदार आमी पळोवंक ना, कोणाच्या खंयच्या सायडीचो आमदार येता काय म्हणटाले हांगासर जवडो. पूण सगळें कितें हांवें तागलां भोगलां तेन्ना. कित्याक आनी रडोंक येतालें सराचो उगडास येवन तेन्ना म्हाका, की सर आसलो जाल्यार आयज हें हांव आयकचें नासलें अशें म्हणून. पूण तरी बी हांव खंबीर रावलें. कितें सराचो फाटल्यान आदार आसलो, तूं भियों नाका, तूं चल फुडें, तूं ताका कित्याक भियेता, तूं तुजें काम करीत राव म्हणून. तशें हांव खंबीर रावली. आनी जो कितें फंड मेळटालो तो हांवें सगळे कडेन हें केलो 5 वर्साचे कालावधी. तेन्ना बाबून कितें केलां कितें ना, ती आतां आई उलयताली सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आमी कोण केन्ना मामलेदारान वचून जाणा आसली गे बायलां आदी? वयताली कोण केन्ना? तुमी सांगा, वयताली केन्ना? कोण तरी घोव नाजाल्यार भुरग्याक कोणाक धाडप आनी तें काम करून घेवप. आयज बाबून फुडें काडली तेन्ना सगळीं जाणां मामलेदार ऑफिसाक, कोण कलेक्टर, कोण मामलेदार, कोण तलाठी, हेची सगळ्यांक जाणीव जाली. शिक्षण जालें, सगळ्यांक कळ्ळें. आदी कोण आमदारूय हो नोकळो आसली, आपल्या ह्या मतदारसंघाक आमदार कोण आसा हें सुद्दां आमी नोकळो आसताली. तेन्ना बाबूच्या धर्मान आमी सगळीं बायलां फुडें सरली. आयज कोणीय सांगू आयज हे ग्रूप तो ग्रूप म्हाजो हें अशें म्हणटा, पूण ते ग्रूप कोणी केल्या? बाबूनूच केल्ले न्हू. आदी ग्रूप आसले आमच्या मतदारसंघात, सेल्फ हेल्प ग्रूप आसले नासले. ज्ञानेश्वरा कडेन सगळीं वचोन आपापले मेंबर घेवन वयताले, तो तयार करून दितालो. तशेंच आयज आधार कार्ड म्हणटा, सॉरी गृह आधार काही महिलांचे जांगना म्हणटा, आनी आमच्या पर्यंत पावूंक ना, तुमच्यान आमकां खबर ना. तेन्ना बाबू कडेन जेन्ना तुमी वयताली ब्रेस्तारची, सर म्हाजें हें जावंक ना म्हणटाले. ह्या ब्रेस्ताराक गेली जाल्यार फुडल्या ब्रेस्ताराक ते फॉर्म थंय सोशल वेलफेराक पावलेलें आसतालें. कित्याक लागून? तर तेजी हें केली वयताली, फुडलो प्रोसेस केलो वयतालो. ते फॉर्म थंय उडयलें वचनासलेलें. परत तुमी वचून बाबूक विचारल्या, सर म्हाजें तें पैसा दिल्लें तें कितें जालां? आरे तें खंय पावलां काय म्हणून तेजी चवकशी घेतालो. तिचें पयलें जावंक जाय. आनी जें आपलें कितें रिकॉर्ड आसा तो घेवन सर सगळें एके लायनीन हें करून धाडून दिवन आपल्या लोकांचें तें करून घेतालो. आयज खूब ती म्हाजी न्हू, हें तेंचें उडय थंय कोणच्याक अशेंय म्हटलें. सरान तेन्ना ती म्हाजी ही म्हाजी, हांव निवडून येयला तो आख्ख्या मतदारसंघाचो. हांवें सुद्दां हांव निवडून येयल्या ती हेची तेजी अशी न्हू, आख्ख्या मतदारसंघाची. खंयच्याय हेंच्यांनी मतदारसंघान सांगचें हांवें भेदभाव खंय केला. जसो सर भेदभाव करिनासलो तसो हांवेंनूय बी भेदभाव करूंक ना. सगळ्यांक फूल थंय पाकळी अशी मतदारसंघान पावयल्या. तेन्ना बाबू कितें आनी कसो हो आमकां कोणाक सांगपाची गरज ना. आतां येतले आमी हें करता तें करता, 4 दिसां खातीर येतले. पूण बाबू कडेन जें खंबीरपण आसा, विधानसभेन थंय उबे रावून आपले प्रश्न आपल्या मतदारसंघाचे मांडपाचे आसता, ते एके ताकदीन मांडपाचे आसता. ते मांडून ज्या मतदारसंघाक कितें जाय तें मागून हाडपाचें आसता. ती धमक बाबू कडेन आसा. आनी आमी ताका वळखना अशी ना. बाबूचें तुमी सगळ्यांनी काम पळयल्लें आसा, तो कितें करता कितें ना तें खबर आहा न्हू. आतां तूं आई सांगलें मगे उरलो एक मागीर हें जालो, सरूय हांगल्यान गेलो आनी मातशें दुर्लक्ष जालें. आमी तें सोजमोन घेवंक शकता आनी त्या पासून दिलगिरी व्यक्त करूंक शकता. सोजमोन घेवंक शकता. खूब जाणांचें तशेंच जालें. कित्याक ह्या 5 वर्सांक सर आमकां हांगा जावत आसलेलो, पूण आमचें नशीब फुकलें म्हणटा तशें ह्या मतदारसंघाचें. बरोबर? तेन्ना उरले खूब जाणांचे उरले. आमी ते जाणां म्हणटा तशी हें करतात. कितें करया ताका लागून आमी आतां फुडलो येणारो काळ जो विधानसभेचो आहा, आमी सगळीं जाणां बाबू फाटल्यान एक तर्फी रावया. तुमी प्रत्येक जाण, तुमकां कोण तुळशीदासा सारको लिडर नाका जातलो. तूं यो रे आनी बाबा बाबूक सांग म्हणपाची गरज ना. हांव बाबा हायेसून अमकी अमकी येयल्या म्हूण बाबू कडेन तुमी स्वता उलयता.
उलयतात न्हू तुमचो प्रश्न तुम्ही मांडूंक शकता पण दुसऱ्याक घेवन थंय वचपाची काय गरज ना तेन्ना अशा मनशाक आमी साथ दिवंक जावो ताका परत आमकां गरज आहा ह्या मतदारसंघाक जाणा नेवे नेवे येयल्ले तांकां काय कळना आमदार तेंची 5 वर्सां अशीच ते शिकता म्हणसरूच वयता आनी काय जायना जंय मंत्रीपद मेळटा थंयसरूच मतदारसंघाचो विकास जाता आनी नेवो कोण निवडून गेलो काय ताका मंत्रीपद मेळो शकना तेन्ना तुमी सगळीं जाणां बरे रितीन विचार करतली जशें हांव आयज सरा बरोबर आतांचे हे 25वें वर्स आमी जशी खंबीरपणे सरा फाटल्यान आसा आनी ती कोणूय जा म्हाजे कडेन कोण येयना आतां नवे येयल्या ते न्हू ती बाबूची रे बाबा खास म्हणटा ती हें करची ना आयकून सुद्दां तुमी ही जाणा आसतली तशी तुमी बाबूची म्हणून वांगडा रावची हां बाबूची म्हणी हय अशें आमी सांगतात बरोबर खूब जाणांक तें हें जाल्लें आसा तेन्ना हांव जशें आसा आनी आमी आमच्या गांवची आयज हें सगळें दिसता तें आगे आमी त्या 25 वर्सांक पळयल्लें खंय रस्ते आसले कितें आसलें तें करता म्हणसरूच ताका 4 टर्म तेजे गेले आं ते करता म्हणसर ज्या गांवांत रस्तो नासलो कितें नासलो ते रस्ते पयलीं गेल्या लायट पयलीं दिल्या रस्तो जायना जाल्यार लायटीचे खांबे घालूंक मेळना नळाची लायन घालूंक मेळनासली अशी परिस्थितीन आमी रावतालीं आमच्या मोपा सारकेलें आमचें हें चेडूं आहाय पळय आमी कशीं रावतालीं तें आमकां खबर आहा मुगो बाय आमी कशें आसलें मोप आमचें आनी आतां कितें आमचें मोप जालां हें आमकां खबर आसा तेन्ना आमी सगळीं जाणां एका निश्चयान जसो बाबू आमचो आदलो आमदार तेच पद्दतीन त्या हितून आमकां तूं खरें सांगपाची सुद्दां गरज ना म्हणटा तशी आनी विनवणी करता कित्याक तेजें काम तेजें हें सगळें पळयल्लें आसा तेन्ना आमी सगळीं फाटीशी रावया येवनी कोण येताले न्हू येवनी सांगुनी आतांचो आमदार येवन ह्याच हितूर येवन तुमकां उलोवन तुमचें सगळें करता म्हणून सांगूनय बी गेल्लो हांव आनी हो साक्ष आसा बरोबर आसलेली तेन्ना तुमकां खबर आहा बरें वायट कितें तें तेन्ना कशी ती आमी बाबू फाटल्यान रावया सगळीं आनी बाबू परत संद दिवन आमचो आमदार करुया आमची सगळें सुख दुख्ख म्हणटा तशें तेजो विलेवाट लावपी आमचे बाबू आसगांवकर सरू तेन्ना आमचें दुख्ख सुख सगळें व्यथा आमच्यो तेजे कडेन मागीर मांडुया इतलीच तुमकां विनंती करता सगळीं तुमी बरोबर रावची अशी आशा व्यक्त करता कशें म्हाजे कडेन थोडो क्लास येतो आमचो एक रंगोळी डिजायनींग म्हणून आमकां 10 days रांगोळी घालपाचो मागीर एक मेहंदी डिजायनींग मागीर साडी प्री प्लेटींग डान्सांचो डान्सांचो मागीर 9 वरां साडी स्टिचींग 10 days मागीर बेकरी आयटम करपाक 10 days मागीर मसाला मेकींग 10 days मागीर साडी ब्लावज डिजायनर ब्लावज स्टिचींग तो एक 15 days कळ्ळें बरोबर अशें म्हजे कडेन मागीर बॅग मेकींग कॉटन जूट काम करा फाईल गेली तुमच्याकडे सुद्धा इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट ती फाईल तुमच्याकडे सुद्धा बाहेर पावली त्यामुळे ते जाऊ सुद्धा हांव कितें म्हणटा तें करून या म्हाजे कोणी करूंक ना पण आमची जी आतां म्हाजे चेडूं आहा 12वी एंट्री शिकलेले 30 वर्सां जाता सगळें कोर्स कंप्लीट जालेले म्हाज्या तेजे कामाचे तुमी पयले करून दिवपाचे करतलो आनी आतां येतले न्हू ते करतले मॅडम ते कितें आतां ते उलयना हांव कित्याक चडांत हेका आमच्या हेका खबर आहा कित्याक हांवूय वावरलेलें आहा तेंच्या वांगडा कितें फायदो ते जायना हांव कितें म्हणटा तेजे उपरांत 4 वर्सां म्हाज्या खबर आहा एकूच जावंक ना पेन्शन जावंक ना कुपनाचें जावंक ना बरोबर हेच्यान पेन्शन जावंक ना तुजी आतां जाल्या 4 वर्सांनी आनी उपरांत कुपनां घातली कुपनां जावंक ना तेच्या उपरांत हावज रिपेरींग भायली घातले ते भायर घातले कितें तरी करपाचें खंयच्या गव्हर्मेंटाक वचपाचें आनी आणि मागीर फाल्यां वयशी जाल्यार ती भायर तर नासता पळयना कोणा
सकाळी 9 गेलो सांगती सो गेलो आता सरांमध्ये घरात बसून काम केलं जाव खरे म्हणतात तिथले पुरो वोत आशीर्वाद सराक दिया सर पहिले तुमचे सगळ्यांना नमस्कार करता तुम्ही आपल्या तुमचे दर्शन मिळून आपली आयली या मतदारसंघात हांव 99 आहे 99 तेन्ना मतदारसंघ कसो आपलो खबर आसा तुम्ही आता तुम्ही पण नवी पण सुना ही आसतली त्यांनी हाले काकू उदक पावना लाईट पावना रस्ते पावना कसो मतदारसंघ रस्ते बिस्ते जाल्यार येतात कांय ना त्या मतदारसंघात म्हाका तुम्ही निवडून दिलो तेन्ना जेव्हा म्हणलें देवळ्ळें भाग आहा हर एक म्हणटा हर एक वाड्यार म्हणटे रस्ते पावना ते रस्ते करपाक उदक म्हणटे हाडपाक पाणीचें उदक पेड्ड्यार जातालें खारें उदक घेवन आमी कितें आमी आमकां म्हाका जाय आसलेलें की मतदारसंघात सगळे मुखार सरचे जाय महिला आमची हुशार जावपाक जाय महिला हुशार जाली महिला आमची ग्रूप जाल्यार हो सुदारतलो आनी मुखार वयतलो आतां करपाक जाय महिलांक कशी भायर काडपाक कारण महिला भायर सरनासली ही परिस्थिती आसली आमची खडपी हांव जेन्ना पयलो 99 आयिल्लो तेन्ना म्हाजें भाशण त्या घरांत बसून आयकतालें भायर येवन न्ही जशें आतां तुमी बसल्यात घरांत भितर बसून महिला फुडें वचप ना अशी एक अशी करून हांवें महिलांक भायर काडली महिलांची कला इतली आमची आंगान आसा महिलाच्या की आमच्या कला अकादमीन पयलो प्रायज आमची महिला घेताली हें हांवें करून दाखयलें नाजाल्यार महिला आज भितर सुट्टाली आनी हें पळोवन डिमांड कितें आसतलो म्हाजे कडेन बाबू तुवें डेव्हलपमेंट केला नोकरी केन्ना दितली सांग नोकरी हो मेजर प्रश्न ह्या मतदारसंघात आनी तो प्रश्न घेवन हांव भायर सरलो हांवें म्हटलें देवा आतां म्हटलें आमी काम डेव्हलपमेंट सगळं केलो हें नोकरी जाय नोकरी हांवें भरपूर दिल्यो पण ते कितें म्हणटात म्हाका बाबू ताका नोकरी दिली आपल्याक दिली तेजें तुवें केलें आपलें केलें हें सगळें करपाक जाय तशें नोकरी जाय ती आमचे कडेन करतलो कितें अरे रोज जेन्ना हांव 99 आयलो तेन्ना म्हाका कितें म्हणटा बाबू 2 तरी नोकरी मेळ्ळ्या पुरो म्हणटाले हांवें 1000 नोकरी ह्या मतदारसंघात एक आनी 2 न्ही सेक्रेटरी दिले इंजिनियर दिले फुकट म्हाजी नोकरी गव्हर्मेंट नोकरी पण फुकट ह्या रितीन हांवें काम केलें पूण सगळ्यांक दिवपाक पावना लोक सकाळी फुडें आयले न्ही म्हाज्या कडेन ऑफिसांत ना कारण बाबू तूं डेव्हलपमेंट विकास सगळें केलें म्हणटा उदक दिलो नळ दिले संडास दिले सगळें केलें रस्ते केले नोकरी हो मेजर प्रश्न आतां नोकरी करतलो जाल्यार आमकां हांगा प्रोजेक्ट हाडपाक जाय कशे रितीन कितें तरी आमचें आसपाक जाय भुरग्यांक सकाळी फुडें आयल्यार त्या नोकरी घालपाक सांगेन हे फाटी करूया हे फाटी आतां बिजनेस तुमचे